येरादारी खात्याचो 16% टॅक्स आशिल्ल्यान खुबश्यो गाडयो भायल्यो रजिस्टर केल्ल्यो आसा. मात हाचे गोंय सरकाराक लुकसाण जालां. 30 दिसांची सरकारान मुदत दिल्या, ना तर रस्त्यार मेळपी गाडयांचेर कारवाय जावन गाडी ताब्यांत घेतले म्हूण उत्तर गोंय येरादारी उपसंचालक प्रकाश आजावेदोन म्हायती दिल्या. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. हांगा डिपार्टमेंटल नदरेक आयिल्लें आसा की आमचो टॅक्स 16% आसता हाय एंड कार्स. ते कारणान जायते लोकांनी गोंयच्यो पार्टी आसा त्यो गोंयचे बिजनसमॅन आसा तेंच्यांनी गाडयो घेतल्या. आनीक पुडुचेरी, दमन दीव, छत्तीसगड, हरियाणा, दिल्ली, झारखंड हे वाठारांत तेंच्यो गाडयो रजिस्टर केल्ल्यो आसा. ह्यो गाडयो रजिस्टर करून ते गोंयांत त्यो चलयता. हितून कितें जालां, ह्यो गाडयो भायर काडना, रजिस्टर केल्ले कारणान हांगा सरकाराक रेवेन्यू लॉस जाल्लो आसा. आनी अश्यो एक कमीत एक सादारण 150-200 गाडयो ह्यो आवट ऑफ स्टेट म्हणजे गोंया भायर रजिस्टर जाल्ल्यो हांगा चलता. आनीक ह्यो गाडयो घेणारे जे लोक आसा ते खुद्द गोंयचे आसा चडशे. गोंया भितर तेंचो बिजनस कितें एस्टेब्लीश केल्लो आसा म्हणून टॅक्स तेंकां इतको 16% भरचो पडटा. हो वाटो म्हणजे भायले स्टेटीन कमी टॅक्स खंय आसा थंय ते रजिस्टर करून तेंच्यांनी गाडयो हाडिल्ल्यो आसा. आज आमचे डिपार्टमेंट एक पब्लीक नोटीस इश्यू करपाक ऑलरेडी लॅटर धाडला. म्हणजे फाल्यांचे काही न्यूज पेपरांचेर ही पब्लीक नोटीस इश्यू जातली. हे नोटीस येऊ दें एक अर्ज केल्लो आसा ह्या गाडयेच्या मालकान की ताबडतोब तेणी चेंज ऑफ एड्रेस करचो किंवा री रजिस्ट्रेशन गाडयो गोंयांत करचो आनी आमचो गोंय स्टेटीचो टॅक्स कितें आसा तो तेंच्यांनी भरचो म्हूण. हे पब्लीक नोटीसय उद्देशी तेंकां 30 दिसां भितर तेंच्यांनी चेंज ऑफ एड्रेस किंवां री रजिस्ट्रेशन प्रोसेस सुरू करचो. पब्लीक नोटीस इश्यू केल्ले उपरांत जश्यो गाडयो आमकां खंय रोडार मेळटा तेंचेर कारवाय सुरू जातली. कारवाय अशी जावंक शकता की गाडी सीज जावंक शकता, तिचे डॉक्युमेंट इम्पाउंड जावंक शकता, आनी जी फॉर्मेलिटीज अंडर सेक्शन 47 and 49 कंप्लीट केले शिवाय ती गाडयो रिलीज जावच्यो ना. आनी फुडें ती पब्लीक नोटिसीन अशें म्हणलेलें आसा की काही गोंयकार जे आसा जे हांगा इलेक्शन कार्ड बी तेंचे आसा तेंच्यांनी फॉल्स एड्रेसाचेर कश्यो गाडयो भायर हिची चवकशी सरकार करून म्हणजे डिपार्टमेंट करूंक शकता.